बड्डे खातीर पार्टी वटेच्यान कितें कार्यक्रम? पार्टी सेलिब्रेशन अशें ना, आमी सेवा सप्ताह म्हणून तो मनयतले. तेजो आमचो गोंयचो प्रमुख दयानंद सोपटे केला आमी, मागीर 2 सहप्रमुख केल्या आनी प्रत्येक मंडळ स्तराचेर प्रमुख केल्या आनी गोंयभर 40 मतदारसंघांनी 14 ते 20 तारखे पर्यंत दिसा आमी 3-4 अशे कार्यक्रम दवरले आनी ते कार्यक्रम जातले. म्हणजे खंयच्या वृद्धाश्रमान वचून मेळपाचें आसूं, सोशल वर्कर, हय, क्लिननेस ड्रायव्ह आसूं किंवा हॉस्पिटलान विजीट करपाचें पेशंटांक मेळप आसूं. हांवें तो असो ठरयलो की खंय बॅनर लावप ना किंवा ब्लड डोनेशनाचो कार्यक्रम आसूं, अशे कार्यक्रम आसतले आनी ते खंय एज ए जाहिरातींचेर जाहिरात म्हणजे आमी बड्डे असो करिना, ते साजरो असो करना, पण सेवा प्रकल्प ह्या हितूंतल्यान सेवा सप्ताह म्हणून तो मनयता. सहित सगळे आपल्या एक एक फावटी बसपा जाय सगळ्यांक घेवन, म्हणजे टोटल म्हणजे मिनिस्टर 12 मिनिस्टर ते जालेच, ताजे भायर सगळे महामंडळाचे अध्यक्ष आसात तांकां घेवन सविस्तर जातली आनी डिपार्टमेंटा सगळे अधिकारी. आतां ह्याच्या उपरांत एवरी वीक मिनिमम एका मिनिस्टराच्या बरोबर तेज्या खात्याच्या सयत म्हणजे रिव्यू मिटींग ज्यो आहा त्यो सुरू जातल्यो, जेणे करून इन लॉंग रन आमकां ते स्ट्रीमलायन करपा खातीर बरें पडटलें. कोणाचे डिफरन्सीस काय नाशिल्ले, मंत्री आनी ते मंत्रालयाचे कांय डिफरन्सीस जे आहा पळय न्ही रे, हे म्हाका दिसता लोक क्रिएट करता. डिफरन्सीस कांय नासता आनी थोड्योश्यो बातम्यो बी व्हडल्यो हाडून त्यो क्रिएट केल्यो वता. ओके. बुधवारा आमदार, मंत्री, पार्टी अध्यक्ष, सभापतीची सीएमाच्या बंगल्यार बसका जाली. फुडल्या म्हयन्या सावन तिसऱ्या बुधवारा आमदार आनी मंत्र्यांची बसका जातली म्हूण सध्या तरी जाहीर केला. खात्या बरोबर तांचे संबंदीत म्हामंडळ अधिकाऱ्यांची बसका जातली. प्रशासन जाग्यार घालूंक हालचाली. म्हादयचेर कर्नाटकाच्या मुख्यमंत्र्या बरोबर चर्चा करपाचो विशयूच येना, जें कितें आसा तें कोर्टान जातलें म्हूण मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान परत एकदा स्पश्ट केलें. म्हाका म्हादय सारकीच खबर आसा, त्या खातीर आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट हेजो तरी कसलोच विचार ना. म्हादयच्या बाबतींत बारीकशें सुद्दां खंयसरूच आमी कॉम्प्रोमायज करपाची आमची मात सुद्दां तयारी ना. कारण म्हादयचें उदक ज्या पद्दतीन गोंयाक मेळटालें तितकेचें तितकें उदक गोंयाक मेळपाक जाय हेजेर आसा. But due respect to the Mhadei tribunal तांच्यांनी दिल्लो ताजो आदर करून आमी तरी सुद्दां आमी सुप्रीम कोर्टाक जे अपील केला, सुप्रीम कोर्टात जो आमचो स्टँड आसा त्या स्टँडाचेर आमी फर्म आसा अजुनूय बी. कोणूच म्हाजे कडेन खंयच्याच ह्या विशयाचेर कोणाच कडल्यान उलोवप जावंक ना. सीएम कल आने वाला है, ऐसा कुछ सूचना पड़ा? बिल्कुल नहीं है. कर्नाटक मुझे तो कोई इंटीमेशन नहीं है और वो नहीं आ रही. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकिक शिलकार आणि व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओंकार फळारी.